चड खुशी आनी हांव कांय जाणसान देव बरें तुमच्या बाय मेडिसिना ताका आमी धाकलेंच काम सांगल्यार तें व्हडलें करून दाखयता. आमी ताका सांगलें इतलेच जाग्यार करून दाखय तें म्हाका म्हणपाक लागलें सांगून इतलें कितें फूल घालता आनी बरें दिसतलें. हें ताजें पॉझिटीव मायंड आमकां तेजें लायक जाता. आनी हिंगा कालच्या दिसाक ते पळयलें तेन्ना भुरगीं सगळीं बांयच्या लागीं गेलतालीं तेमी आमी तेंच्या मायन मागलें की तें एक झाडी घालून दिवचें म्हणून तें ताबडतोब पडलें आपूण ती घालून दिता भुरग्यांक लागून. आनी कितें आमचें सांगलें तें ना म्हणून तसोच आमचो MLA बाब आमकां सदांच पावता तो एक MLA म्हणून आमचो एक मेडिकल फर्स्ट एड बॉक्स म्हळ्यार जाता. कित्याक केन्ना ताका फोन मारलो मी हॉस्पिटलांत वचपाक आनी कितें आपल्या लागीं सगळें जाता ते पयशे आमकां आदार करता. फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपल्याच्या बॉल्सान ती ब्लड कार्डां घेवनूच पावता. म्हज्या वाड्यान एक्सिडेंट जालो एकलो बरोबर सिरियस आसलो तेका हांवें एक फोन केलो ताबडतोब तो हॉस्पिटलांत येयलो ते कार्डां रोगताचे बंदोबस्त केले थंय पासून पयशांचो हें करून तो भुरगो आहा आमच्या मदीं आतां बरो जालो सिरियस आसलो तशें करून ती आमकां पावतात. म्हजें एक मागणें आतां आमचो टर्म कवर जालो हेजो मेडिसिनाचो आमी मागतात आनी आमची खुशी ताका फुडाराक आमचो फुडो आमी ताका तेंको दितली. आमी ताका फोर्स करतले तूं बस आमी तुज्या बरो आमची सगळी पंचायत आमची पंचायत आमी तुज्या बरो वांगडा रावतली आनी फुडें उन्नी ती तुजी कामां करून आमचो तूं आमकां तुजो आदार जाय आनी इतलें सांगून वॉर्ड नंबर 3 आसा कायदोर हांगा म्हणटा हे आतां रिटर्निंग वॉल बांदलां तो हे चड गरजेचें आसलें कित्याक ही वाटेन लोक येता वयतना पावसा दिसान स्लीप जावन पडटालो सो तांकां आतां बरेंपण जालें हे रेलिंग घालून हे रिटर्निंग वॉल केलां. तशें मॅडमीक आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या केळशी गांवांत खुबशीं कामां केल्यात तेणी आनीक उरलेलीं कामांय करतले म्हूण आस धरून तिका देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. एक्चुली आयज आमी हांगा कुरपावाडो वाड्यार एकठांय जाल्यात आनी बरो उमेदीचो दीस आयज कित्याक हांगा न्हवऱ्याच्या घरा फुडल्यान आमी एकठांय जाल्यात आनी हे प्रोजेक्ट तो कांय म्हयन्या फाटीं आमी भुमिपुजा केल्ली ती आयज कंप्लीट जाली आनी आयज ती मॅडमीन इनॉग्रेट केल्या. 10 लाखाच्या वयर एस्टिमेट हो आनी जशें पंचान सांगलां तशें की पंचान रिक्वेस्ट केला ल्हान कडेन पेवर घालपाचें म्हणून पूण तिणें आख्खे वाड्याक पेवर घालून सोडलें. हें तिजें व्हडपण हें तिजें बरेंपण आनी तुमी जाणा आतां ह्या दिसांनी जायते फावटी पळय इनॉग्रेशन केलां भुमिपूजन केलां आनी वयता त्या वाड्यार लोक एकूच सांगता मॅडम आतां तूं आमकां परत जाय तूं इतलीं कामां केल्या तूं परत जाय. आनी खूब फावटी लोक विचारता अरे MLA कित्याक ना. MLAन स्ट्रेट सांगलां की हें काम सगळें ZPन केल्लें आसा. जेन्ना ZP काम करता तेन्ना आपूण मदीं येवप सारकें न्हू. ती तर इतली वावुरता सगळे कडेन भोंवन प्रोजेक्ट सँक्शन करून लोकां खातीर तर डेव्हलपमेंट करता जाल्यार तिका क्रेडीट वचपा जाय आनी तिणें तें सगळें इनॉग्रेशन करपा जाय. हेजेर खूब पुरावे जाता की सगळें काम जितली पळय प्रोजेक्ट केला आतां तिणें म्हटलां 3 करोडाची कामां केल्या पळय ती तेजे आपल्या ओन कॅपॅसिटीचेर तेणी केलें आसा. 3च वर्सां तिका मेळ्ळें आसा कित्याक बाय इलेक्शन जालें आनी आतां लोकांक जाय की तिणें आनीक कामां करपा जाय. आनी जेन्ना आतां इलेक्शन डिक्लेअर जातलें तेन्ना सगळे लोक आतां सुद्दां पंचायत सांगला आनी वयता त्या पंचायतीन सांगला की मॅडम जेन्ना लेडीज म्हणून वुमन म्हणून डिक्लेअर जाल्लो आसा ही आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी तेन्ना मॅडम तूं फुडें वच आमी सगळे तुज्या वांगडा आसतले. मॅडम खूब फावटी म्हणटा लोकांक जाय जाल्यार आपूण रावतली पूण आतां तरी मॅडमीन डिसायड करपा जाय की वयता थंय लोकांनी सांगलेलें आसा तूं राव आनी म्हाका दिसता लोकांचे सांगणें ती आयकतली आनी फुडें ती नॉमिनेशन करतली. केलोसी विलेज ह्या वाड्यांत आसा. ह्या लोकांक रिटेनिंग वॉल विथ रेलिंग आमचे ZP मेंबर माय मिर्सेना वाज कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी हाणें ह्या लोकांक ताणें 10 लाखांचो एस्टिमेटाचेर ZP ST फंडांतल्यान रिटेनिंग वॉल केल्लें आसा. ताका आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव लोकांच्या नांवान हांगा ह्या वाड्यांतल्या लोकांच्या नांवान ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे वॉल जायच आसलें पावसाच्या दिसांनी लोक स्लीप जावन सोकला पडटालो. रेलिंग विथ रिटेनिंग वॉल बांदून लोकांक ताणें बरे सुरक्षा दवरल्या. इतलें सांगून हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी वॉर्ड नंबर 6 आहा तो 7नाचो वॉर्ड जावन आसा गिन्नी वाडो आनी आयज मॅडमीन आमचे फुटपाथाचें काम केल्लें आसा. सो she has done a lot of work everywhere. You can see in the whole Kortalim constituency like Velsav, Kansalim, Kelosi, Kortalim. She has done a lot of work
and she has been doing this since this all 3 years which she has got, and she has gone personally to the departments, she has followed up, and the work has been done faster. So I would like to thank her for the work she has done. Because of her we can see lot of developments in Kilosil. Thank you. माझी सगळी कामां फायल सगळी रेडी जाल्ल्यो, तर 35 माझी फायल रेडी जाल्ल्यो आनी तेजो एस्टिमेट 2 crore 35 lakhs आसा. आनी हांव आनी फुडें म्हाका 3 वर्सां मेवल्लीं काम करपाक, सो हांव आनी म्हाका मुखार आनी टायम मेवलो जाल्यार आनीकूय काम करपाक शकतालें. म्हाका एक उमेद आसा काम करपाची. हांव अशें फुडें म्हाका फ्युचराक आनीकूय चान्स पडलो जाल्यार हांव अशें काम करून दाखयतलें. पयलीं सुद्दां हांव सांगूंक सोदतां, म्हाका लोकांनी इलेक्ट करून हाडलें बाय इलेक्शनाक, आनी म्हाका आमच्या MLAच्या आदाराचेर म्हाका तेंच्यांनी लोकांनी निवडून हाडलें. पूण म्हाका ते लोकांक प्रूफ करपाक जाय आसलें की हांवूय काम करूंक शकता. आनी जीं कामां हांवें 3 वर्सां केल्लीं आसा तुमकां पळोवपाक मेळटलें मिडिया हेजेर की हांव एकटेंच ती काम करता आनी हांवें ती एकट्यान करून दाखयलां. आनी म्हाका ती कॅपेसिटी आसा करपाची. हांव तें करून दाखयलां आनी करतलें हांवें फुडें. हांव बायलांक सांगूंक सोदतां, हेच भशेन हांव जशें फुडें सरलां, म्हाका एक लोकांनी एक हें दिल्ली संदी ती हांवें कंप्लीट केल्ली आसा. तेच भशेन तुमी मुखार सराय, कितें तरी एक महिला म्हणून मुखार सराय आनी असली काम कराय. असली काम समज करीत जाल्यार न्हू लोकां वरच्यान बरें ब्लेसिंग मेवता, प्लस तुका एक उमेद मेवता काम करपाची आनी एक हिम्मत आसता आनी एक कॉन्फिडन्स येता काम करपाचें. झेडपीचेर कांय हें ना म्हणपाक जायना. ज्या मनशाक काम करपाची उमेद आसता न्ही तो कसोच करून काम करता. फॉर एग्जाम्पल हांवें कितलो फंड यूज केलो, RID फंड यूज केलो, ST फंड यूज केलो, 15 फायनान्स फंड यूज केलो. 15 फायनान्स बी कितें आसता, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व. तेन्ना जो कोणाक काम करपाची कॅपेसिटी आसता न्हू तो काम करून दाखयता. प्लस हांवें इतली फायली 35 फायली रेडी करून पासून हांवें पर्चेसिंगाकूय हें दिल्लें आसा. लोकांक बेंचीस दिल्या, मागीर चेअर्स दिले हांवें, मागीर जनरेटर दिला हांवें देवळान. ते भशेन हांवें जायतीं कामां अशीं कामां करून वयल्यान तांकां पर्चेसूय करून दिल्लें आसा. पण करपाचें आसा न्ही जाल्यार कोणूय मनीस कसो करून करपाक शकता. तें असो हें करपाकूच जाय आसपाक जाय म्हण ना. म्हणल्यार आयज आमी केलशी गांवांत आहाय आनी आयज रिटेनिंग बॉलाचें प्लस रेलिंगाचें काम घेतलेलें आसा आनी 10 lakhsचो जो एस्टिमेट आसा आनी तें काम आमी ST फंडांतल्यान घेतलें आसा. आनी आयज तुमकां पळोवपाक मेळटलें हिंगा सरावंडिंगाक सगळीं घरां आसा आनी सगळो लोक चडसो आमचो ST आहा. आनी तांकां रस्तो ना, घरां सामकी एकमेकाक टच जाल्लीं आसा, रस्तो ना तांकां. व्हेरी डिफिकल्ट जातालें पावसा दिसांनी देंवोन वचपाक. स्लॅब RCC स्लॅबाचेर ती स्लीप जाताली. सो एक हें सांगलें तेंच्यांनी म्हाका हिंगा एक हें घेवपाचें रिटेनिंग वॉल, प्लस ती स्लीप जावन सकयल पडपाचे चान्सीस आसले. इतली सारकें डेंजर आसलो हिंगा. सो हांवें ते ST फंडाचेर आयज तें काम घेतलेलें आसा आनी आयज तें कंप्लीट जालां आनी आयज तें इनॉग्रेशन केल्लें आसा. ची उक्तावणी जाता आनी मॅडम ह्या दिसांनी जायतीं कामां करीत आयिल्ली आसा. ती तुमकां उलयता आसतना सांगतली तिणी कितलो फंड मोडला, कितें केला आनी कितलीं कामां केल्या.